जेन्ना कसलेंय संकट येता, जंय कोणाचोय जीव वाटोवपाचो आसता, जंय उजो हाती भायर गेल्लो आसता, तेन्ना एकूच आवाज आयकुपाक येता, तो म्हळ्यार उजो पालोवपी दळाच्या गाडयेच्या सायरनाचो. आपलो जीव धोक्यांत घालून हेरांचो जीव वाटोवपी ह्या हिरोंक सल्यूट. गोंयच्या उजो पालोवपी दळान 2024 केल्ल्या कामगिरींतल्यान तांची धिटाय दिसून येता. उजो पालोवपा खातीर पावसांत झाडां पडप, वीज पडप आनी नैसर्गीक आपत्ती सावन रसायनीक गळटी मेरेन ह्या हिरोनी 8263 घडणुकांनी आपलें योगदान दिलां. सुक्या तणाक लागिल्लो उजो आसूं वा उद्देग धंद्यांतलो भिरांकूळ उजो, दरेक फावट हे फायर फायटर आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना उल्याक धांवल्यात. एक नदर मारुया उजो पालोवपी दळाच्या 2024 वर्सा केल्ल्या कामगिरीचेर. 2024 वर्सा आयिल्ल्या 8263 कॉला पैकी उजो लागलो म्हणून 2287 कॉल्स, तातूंतल्यो तणाक लागिल्ल्या उज्याच्यो घडणुको 1097, रानांत लागिल्ल्या उज्याचो आंकडो 179, शॉर्ट सर्किटाक लागून उज्याच्या घडणुकांचो आंकडो 140, रस्त्या कुशीकच्या कोयराक आनी स्क्रॅप यार्डाक लागिल्ल्या उज्याच्या घडणुकांचो आंकडो 126, जाल्यार हेर कारणाक लागून लागिल्ल्या उज्याच्या घडणुकांचो आंकडो 355. पावसांत झाडां पडप, वीज पडप, पालसण कोसळप अशा वट्ट 4111 घडणुकांनी मजत केली. जनावरांक वाटोवपा खातीर उजो पालोवपी दळाक 764, लिफ्ट वा हेर जाग्यांचेर अडकल्ल्या मनशांक सोडोवंक 105 फोन आयले. बुडप, आत्महत्या आनी हेर अशा घडणुकां खातीर दळाक 131 फोन आयले. हेर आपत्कालीन घडणुकां खातीर 520 हो आंकडो नोंद जाला. ह्या घडणुकांनी अडकल्ल्या लोकांच्या उल्याक धांवन ह्या फायर फायटर्सांनी फक्त आपत्ती वेवस्थापनांत योगदान दिवंक ना, जाल्यार गोंयकारांक एक प्रकारचो सुरक्षतेचो विश्वास दिला. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी.